घरात कसल्याच वावरात हात बोट ना, हा त्याला सारखेच थोकला। तर तू किती म्हणून सोदता हॅपी? न्यूज तर गरजेचो, समाजात किती घडता ते आमकां गमन येता। तुझ्या लागी उलन फायदो ना, म्हाका कामाक कसो वेळ जाता। वच वच, कितें म्हणल्यार रोखडोच धांवता, आमी अशेच मरपाचे मिस्टर। देवा तू म्हजे मागणे कित्याक आयकना? कितें जालां गो म्हजी भयणी, कित्याक इतलें बेजार? कितें म्हूण सांगो तुका, जेम्साक आनी कांयच पडोन वचोंक ना, तो आनी ताचो वावर ते एकदम बरें आसा, पूण तुका कसली अडचण आसा? तुका आनी कितें सांगो जेनिफर, सांगपाक सामकी लॉस दिसता। जेम्सा बरोबर आसले ते सगळे आपले फॅमिली सांगता भायर पावले, आनी आमी हांगा आसा तशीच आसा। कितली सपनां सोपलेलोली, लंडन, पॅरीस, फ्रांस भोंवतली म्हूण, पूण सपन सपनूच उरलें। सपनाची तो फाल्स न्हय, पूण जाणा हॅफी, तुज्या गोवा काय बरी गव्हर्मेंट जॉब आसा, काय बरो पागार तो जोडटा, काय बरें घर तुमचें, तुज्या भुरग्यांक काय बरें शिक्षण मेळटा, बरे रितीन आनी बरे रेस्पेदान तीं वाडटात, तुमी ह्या घरांत भाटकारां कशीं जियेतात। परदेसान तुमकां असल्यो सवलतो मेळटलो म्हूण तुका विस्वास आसा? पूण तरी पूण जेनिफर, हांवें चिंतलां हांव परदेसान वेतलींच। एफी कशे तरेन आपल्या घरकाराक मेळलोली बरी सरकारी नोकरी सोडूंक लायता आनी आपल्या फॅमिली सांगाता परदेसान वचून भायर सोदता। न्हय म्हूण भुरगीं व घरकार कोणूच खुशाल आसना। बोच हॅफी बरें करून, पूण एक दीस म्हज्या उतरांचो तुका झेरूर उगडास येतलो। हॅफी आनी ताची फामील परदेसांत पावता, भुरग्यांक नवें इस्कॉल मेळटा, नवें वातावरण, आठवेच तरेचो समाज पळोवन भुरगीं भुलतात। हाउ डे यू टच माय बुक, हांव तुका सोडचे ना। पूण हांवें कितें केलें, हांवें फकत तो बूक सकला पडलेलो, तो ओकलो आनी टिचरीक दिलो, म्हाका खबर आशिल्ना तो तुजो बूक आनी इनकम्प्लीट आसा म्हूण। सोन्या आयको लागा ताचे, टिची म्हणले सर यू विल नेवर फॉरगेट। पूण हांवें कांयच वायट करूंक ना। सोन्या सर ताका कित्याक उलयता? आय वील कंप्लेंट युअर पेरंट्स। गो हे जेसन, आय डोंट गेट स्केर्ड ऑफ यू नीदर ऑफ माय पेरंट्स, कारण हांगा रूल सेपरेट आसा, म्हज्या मायंड पांयन म्हजे हात उगलूंक जायना, आय कॅन पूट देम बिहायंड बार्स, सो प्लीज डोंट बॉदर मी। रॉय ह्या पार्टी तूं सर्वायव जाला, बट नॉट नेक्स्ट टायम। चल सोन्या आमी या, आमकां घराक वचपाक लेट जातलो, मागीर आमकां पार्टीक वचपाक जाय न्हू। ओय ओय लेट्स गो। परदेसान तांचो हाल एकदमूच वायट दोशेर पावता,
मागणे मोग शांती तांच्या गोराब्यांत उणें जायत वेता. भुरगीं वायट दोशेर पावतात. जेम्स नोकरी नासतना बेकार भोंवता. एफी सामकेच लाचार जावन दीस रात आपल्या नशिबाक रडोन दीस काडटा. भुरगीं माय पायचें उतर आयकनात. हो मोगाचो गोराबो मोडूंक पावपाचें सुवातेर आसता. तेन्नाच तांकां भेट करूंक एफीच्यो आदल्यो इश्ट इश्टिणी येतात. तांचो हाल पळोवन ती तोटाक जाता. एफी, हो तुजो हाल कितें? तूं असलें कितें आनी तूं कितें जावंक पावलें? हांव तुका बरें वळखतां. यू वर ऑलवेज अ विलन, पूण आयज तें पिक्चर चेंज जालां कशें दिसता. हांव फकाणां करिना. तूं सदांच आमकां म्हणून पदेशाक पावतस तुजी सगळीं सपनां साकार जातली. पूण पदेन जाल्यार तर हांव कितें करूं? तुमीच सांगात. एफी शांत राव. न्ही जेम्स, हो सगळो म्हजो गुन्यांव. आय एम सॉरी. म्हाका चड आस जाली. संवसार चलयता ती वाट हांव चल्ली. जग जगता ते सगळ्या भागांत दिसले. काय बरो घराबो आमचो, मागण्याचो, मोगाचो, शांतीचो. आमचे लागीं काय बरें व्हडलें घर आसलें. आमी भाटकारां कशीं जियेता न्ही. पूण आयज आमचे लागीं पयशे नात ह्या रुमाचें भाडें फारीक करूंक. थंय तुका काय बरी गव्हर्मेंट सर्वीस आसली. पूण आयज तूं बेकार जावन एकदमूच लाचार. आमची भुरगीं काय बरी देखीन रितीन आनी माणसुकेन वाडटालीं. पूण आयज ती वायट रस्तो धरून पयस पयस भोंवतात. ह्या वेळार म्हाका म्हज्या भयणीच्या उतरांचो खूब उगडास येता. भिये नाका. हो पडे आमी नातालाच्या काळांत आसा. हो बरवशाचो काळ. बाळोक जेजू जण एकल्याच्या गोराब्यान जल्माक येता. तोच जेजू तुमच्या गोराब्यान शांती सवस्कार हाडटलो. एक बरें कुमसार करून तुमच्या नव्यान एक नवें जिणी जियेवंक जाता. हे तरेन नातालाची खुशालकाय आमच्यान दुसऱ्यांकूय दिवंक जाता. आकांताक सांपडलेलो गोराबो बाळका जेजूच्या गोराब्याच्या आदारान आमच्यान तो मजबूत करूंक जाता. भिवू नाका एफी. आमी आसात न्हू तुका आदार आनी सकाळ दिवंक. फकत ताचेरूच बाळ धर आनी तुज्या फुडल्या पावल मार. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. हांवूच नको तुमच्या बऱ्या उतरां विणे हांव कितें करतलें आसलें तें. जेजू देवाचो पूत जावनय चाकोर जालो. आयज तो आमकां सगळ्यांक म्हणटा, हांवें केलां तशें तुमी करात. एकामेकाचो हुस्को धरप, मागणें करप, मोगान जियप, असल्यो कोण्यो आमी दोन दिसांक करूंक फावप. होच तो नातालाचो संदेश आमकां सगळ्यांक. हय खरेंच. जेजू भाशेन आमचें जण एकल्याचें जिवीत जावंक जाय. देवान दिल्या देण्या वरवीं आमी भाटकारां कशीं जियोंक जाय. जे आमचे लागीं आसा ते पळोवन आमी खुशाल आसावंक फावप. जेन्ना आमच्या जिवितांत चड आशा भितर सरता तेन्ना आमचें जिवीत त्या प्रश्नान बुडलेल्या मणकारा भाशेन जाता. तर आयज आमी जण एकल्या न्ही, थोडो नियाळ करून जबाब दिवचो. तूं म्हणटा